सगळीं उबी रावया. पवित्रसाचे कुरेन्योर आमकां आमचे देव आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे स्प्रिता संताचे आमेन. सतमंतान देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकलेच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबाळलो आंकवार मरेत आनी चलमलो पोंच काल ताणें घोव सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवेनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबीत भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे थंय सावस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बागेन दी बरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे थंय सावस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बागेन दी बरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे थंय सावस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बागेन दी बरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. नियाळुया आम्याचे दिसाचे 5 संतोसाचे गूट पयलो गूट बुड्या गाब्रिएलान अंकवार मारी कोबोत दिली देवाचो पूत तिचे कुसव्यान येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस जाली. हो कोण आमी म्हजे उजवे आटेन हाते मी म्हणचें हो कोण आमी आमच्या संवसारांत नवे रोग वो दुयेंसां आड उपाय सोदूंक वावुरतल्या पासत भेटूया. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे थंय सावस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बागेन दी मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे थंय सावस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बागेन दी मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे थंय सावस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बागेन दी मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे थंय सावस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बागेन दी मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे थंय सावस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बागेन दी मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे थंय संस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. बेगीन दी मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे थंय संस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. बेगीन दी मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे थंय संस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. बेगीन दी मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे थंय संस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. बेगीन दी मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे थंय संस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. बेगीन दी मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमान बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बगोश आमकां निवार आमकां एम कोणल्या उजान तुले स्वर्गांतल्या बोकरून चड गरज आसलेल्या. दुसरो गूढ अंकवार मरिया गर्भेस आसतना सांता इजाबेल आपले मावशे भोवणी भेट करून गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. हो कोण आमी आमच्या पिडेंत आसलेल्या ओत्मीक फुडाऱ्या खातीर भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायण्या पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे थंय आसा
वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां हेमपणल्या उज्यांतुले स्वर्गात्म्या करून गरज आसलेल्या. तिसरो गूट मारिया बालका जेजू बेल्या शारांक गुरवाच्या गोठ्या मनजाती मदें जोडून दिता. ओ कोण आमी आमच्या जाणट्या पिडेस्तां खातीर भेटूया. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बोलवली सर्वेस्पो तुझे ताई सावस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजो जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां हेमपणल्या उज्यांतुले स्वर्गांत सगळ्यो आत्म्या करून चड गरज आसलेल्या. चवथो गूट मारिया बालका जेजू मारियान बालका जेजू व्हेलो आनी भेटयलो देव तेंपलांत आनी दिलो ताका 7 सिंहाच्या हातांत. हे कोणांत आमी संवसारांतली कोविड-19, इबोला, कॅन्सर आनी हेर मारेकार पिडा निवार म्हूण मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायण्या पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा
ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजो जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोन यावच्यान तुलें सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो गूड पुर्बेच्या दिसा सांडले उपरांत 3 दिसांनी भुरगो जेजू देव तेंपलांत मेवलो. हो खूण आमी आमच्या धर्मादाक लागून क्रिस्तांव लोक धुमाळो सोंसतल्या पासत भेटोवया. आमचे बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताई ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताई ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताई ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताई ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताई ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताई ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुझे थंय संस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुझे थंय संस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुझे थंय संस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुझे थंय संस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां हेम कोणल्या उजान तुले वर स्वर्गा सगळे आत्म्या करून चड गरज आसलेल्या नमान राणी काकुतीचे माये तूच की आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो आमी परदेशी वेची बालकां तुका उलो मागतांव. हे दुखाच्या कोणान सुस्तार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थनाव. आमचे दयाल शरतींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाले आनी मोगाल तुलो बांकवार मरे हे परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयला ते आमकां पावो जावंच्याक. बाप साहेबाच्या इंतेसां पासत आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज्य आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुझे थंय संस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. मोगाळ भाऊबिनानो, आयच्या दिसाची मिसाची पेट भेटयतात अलेशांद्र जाकीश आनी तांची गोडची देवा लागीं मागून बरी भलायकी सगल्यांक तांच्या बरोबर आमी बिमिलाक सायबिणील लागीं मागुया. आमकांय बी देवान बरी भलायकी फाव करून सगल्यांक तुमकां भलायकी बरी भलायकी देवाचें देणें.
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू कोण? जेजू देव आणि देवाचो पूत, स्वर्गार संसाराचो दोनी आनी रोचणार, सोद पदवेदार, सोर जाणार. ताचे लागीं सगळें आसा, तो सगळें पळयता. तो आमचो सोडवणदार आनी आमचो मोगाल भाव. देवाचो पूत मनीस कित्याक जाता? आमकां पातकांतली आनी सगळ्या वायटांतली साल्वार करूंक. देवा ताय नव्यान आमचे समून बांदूंक. देवाचो ओड मोग आमचे सवें दाखोवंक. आमकां बागियोंतपणाची वाट दाखोवंक. देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापून आनी आमकां देवाच्या राजाची बागेली करूंक. आमकां जेजूची आनी ताचे सोडवणीची खोड ओळख दी म्हूण ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. मोगाळ भाव भयणानो, जें पळय कितें आमी करता देवा मुखार पवित्रायेन आमी करूंक जाय. आनी पवित्रायेन म्हणजे विथ ऑनेस्टी, कितेंय आमच्या काळजान मनान वांकडें आसूं नये. म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी पातोक आसूं नये. जरी तर देवाक आमी अपमान केला, आमच्या भाव भयणांकूय बी अपमान केला, जाल्यार आमी सगळीं हांव पातकी म्हणून देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोदपाक देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून बायकोन सदांच आमकां मरी सगळें देव तुका न्हवता. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सहस्ता देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्रात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, सगळ्या मनान तुजी भक्ती करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे आमी चलूंक तुजी कृपा आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक पोसक. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. जॉब अशें उलयलो, मनशाचे जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक ओजें न्हय आनी ताचे दीस कोस्तोतल्या वावराड्याचे कशें न्हय. गुलाम सावलेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंता. तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखी कोणती भायर म्हाका आनीक कांयच ना. अंथरुणार पडून हांव चिंता केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सरोन सरोना.
सकाळ जायसोर हांव सगळोच तळमळटा. विणपेच्या सुता गाडये परस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बोरवसो दवरिनासतना ते सोल्ले. म्हजें जिवीत एक सुवास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच कुशलकाय पळोवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचे उतोरें. आमचो जबाब सर्वेस्पराक वाकाणात. पापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराक वाकाणात. पापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. सर्वेस्पराक वाकाणात. तो भोव बरो. ताचे मानाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाल. ताका आमी वाकाणूंक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता. इस्रायेलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब सर्वेस्पराक वाकाणात. पापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. पापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नोकेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब सर्वेस्पराक वाकाणात. पापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. तोर आनी बोलीस आमचो सर्वेस्पर. ताचे जाणवायेक मीठ मेर ना. कालत्यांक सर्वेस्पर उंच काडटा. नुस्त्यांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब सर्वेस्पराक वाकाणात. पापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वळवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशीन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशी विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें हूक सोडून हांव तें फुंकट परगट्टा. तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां संबंदी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोतां बराबर हांवूय अस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. देवस्थानांतलो बाय सोडून जाकोब आनी जुआंव सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रिया तांचे घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोऱ्यान हांतुनार पडलेली आसली.
आनी ताणें ताका रोखडीच तिच्या हाताक धरून तिका बरी केली. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानें. वखाणी तुका क्रिस्ता. बोसत मोगाड भाव भयणानो, अशें विसोय आमकां दिलेले आसात ह्या तुमच्या नोवेनान की आमी सोडवणेची इतिहास जावन जाय. सोडवणेची इतिहास, द हिस्ट्री ऑफ साल्वेशन. तर मोगाड भाव भयणानो, आदां येवेन पाप केलें हें सगलें आमी जाणा. आमकां शिकयतात, आमी वाचतात, आमचो आवय बापूय दोतोनीक बी शिकतात. आदां येवेन पाप केलें आनी देवाचो संबोध ताणें तुटयलो. बरे भाशेन देव तांकां मेळूंक येतालो. आदां येव देवा बारार भोंवतालीं वैकुठान. सगले मोगाड भाव भयणान्यो बरे भाशेन जातालें. आनी जेन्ना आदां येवेन पाप केलें तेन्ना सोयंब लागून आमचेर विरूड जालें. मोगाड भाव भयणानो, आतां एक शिव म्हणल्यार आमी भिता, अरे तो शिव म्हाका खातलो. तेन्ना तशें आसूंक ना. शिव जावं, ओती जावं, मनजाती जावं, नुस्त्याक जावं, आनी आदां हे मनीस बाराबर आसतालीं. रोयतात तें तांकां बरें आसतालें. आतां आमी रोयतात थंयसर नेरूय जाता, कांटेय जाता, कुसोड जाता, सगलें जाता. सगलें अशें संवसारूच मनशाक पडटलो. तेन्ना मोगाड भाव भयणानो, देवान आदां हे खास लावंक ना. तुमी हे भाशेन इतलें बरें करून तुमी इतलें वायट केलें देखून हांव तुमकां खास लायतलो अशें देवान म्हणूंक ना. देव मोगाड, देव काकुत्सार, देव बोगसणें दिता. तेच वेळार देवान चिंतलें, येवजण घेतली, हांव मनीस जातलो, मनशां मोदेंची येतलो आनी पातकांचें फारीकपणां घेतलो. तर मोगाड भाव भयणानो, देव मनीस जालो, मनीस जावन आमच्या मोदेंची येलो, ताका आमी म्हणटा जेजू क्रिस्त. तर मोगाड भाव भयणानो, एक दीस ताजे शीस बसले तेन्ना जेजून तांचे लागीं विचारलें, आतां आमी सगलो गांव भोंवतात, पिडेवंतांक आमी बरें करतात, पातके मनशांक आमी बुजवण दितात, तर लोक कितें म्हणटा? म्हजे विशीं लोक कितें सांगता, कितें उलयतात तें विचारलें. तेच भाशेन आयचे सांजे मोगाड भाव भयणानो, जेजू तुमच्या लागीं विचारता, तुमी कितें म्हणटात, हांव कोण? तेन्ना ते जबाब दितात. कोण म्हणटा एलायशा पोत्तून येयला, कोण म्हणटा एक प्रवादी पोत्तून येयला, आनी सिमोन पेद्रू मुखार वचून अशें म्हणटा, तूं देव देवाचो पूत, अशें तुमी म्हणटात. जेजू कोण तो तुमी जाणात? मोगाड भाव भयणानो, जेजू आयलो संवसारान आयलो, कोश सोंसले, मरण मेलो, पुनः उज्जीवन जालो, तोच जेजू. मोगाड भाव भयणानो, सगळे म्हणटा जेजू क्रिस्त, जेजू क्रिस्त, जेजू क्रिस्त. कित्याक तो आयलो संवसारान? कितें ताणें केलें? कितें बरेंपण आमकां दिलें? कितें बरेंपण तो आमकां दीत आसा हें आमी सदांच मनां दवरूंक जाय. जेजू देवाचो पूत, एक प्रॉफेट असो न्हय, एक संवसारान व्हडले मनीस आसात ते भाशेन न्हय. जेजू जावन आसा देवाचो पूत, पदवीदार. जी पदवी देवाक आसा तीच पदवी ताजीच. जें बरेंपण देवाचें आसा तेंच देव बरेंपण ताचेंच. जें देवाचें आमकां बोगसणें आहा तेंच बोगसणें जेजूचेंच. तर आमी जाणून जावंक जाय पयले सुवातेर जेजू जावन आसा देवाचो पूत. आतां सोजमू ह्या मोगाड भाव भयणानो, ह्या आल्तारा मुखार जेजू आसा म्हणटा, अरे बाबा तुमी कितें म्हणटात, हांव कोण? तूं कसलो जबाब दिता? तूं तुजो जबाब कितें? तो देवाचो पूत?
हो एक प्रॉफेट कसो आयलो, बाकणार कसो आयलो, शर्मांक सांगलो आनी अशें गेलो, जायते आहात. आजून पर्यंत जायते पाद्री शर्मांक करतात, प्रेयर मिटिंग्स बी आसतात, बरे प्रेयर मिटींग बी सगळे अशें करतात. तांचे भाशेन जेजू, ओ जेजू तुका देवान सोपूत. तर मोगाड भाव भयणानो, आमी सदांच हें मनांत दवरूंक जाय. जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्त अशें म्हूण तितलेंच न्हय, देवाचो पूत म्हणून. आनी हो देवाच्या पुतान संवसारान आसतना आमची सोडवण केली. तो आयलो अशें पिकनिकेक, संवसार कितें अशें तें पळोवपाक अशें न्हय, पूण जेजू आयलो आपूण ह्या लोकांक भोगसूंक, भोगसणें मागूंक, आमची हें पातकांचें फारीकपण दिवंक. केन्ना तूं अशें चिंतलां जाल्यार पळय. आनी दीस पडटी जेन्ना एक पाद्री मीस भेटयता, तेन्ना जेजूचें मरण, जेजूचें कश्ट, जेजूचें पुनर्जीवनपण ह्या आल्तारार घडटा. तुका बावळट आसा जाल्यार तूं चिंत, तुका बावळट आसा जाल्यार तूं मानून घे. तर मोगाड भाव भयणानो, लांब अशी करची गरज ना. देवान तुका गिन्यान दिलेलें आसा. तें गिन्यान बरे भाशेन वापूर, बरे भाशेन चिंत. म्हाका जेजू देवाचो पूत, हांव मानून घेता जेजूक देवाचो पूत म्हणून. हांव मानून घेता जेजू संवसारान आयलो, कश्ट मरों सोंसलें, म्हज्या पातकांचें फारीकपण दिवंक आनी स्वर्गाचीं दारां म्हाका उगडूंक. तर आमी मीस म्हणटाना, भलायकी मागतना देवा लागीं ताजे उद्देशी देवान आमकां हो भावार्थ आमचो गोठ जावंक. मुखार भाव भयणानो, भावार्थाची गरज. जेजू देवाचो पूत अशें म्हणल्यार पुरो न्हय, भावार्थ तुका आसूंक जाय. ताका पदवी आसा म्हूण तुवें चिंतूंक जाय, ताका तुज्यांनी बरो करूंक येता म्हूण तूं चिंतूंक जाय. तुका भावार्थ आसूंक जाय. जायते पावटी आमचो भावार्थ भायलो भावार्थ अशें न्हय. डीप इन योर हार्ट, इन योर मायंड, योर फेथ शूड बी स्ट्रॉंग. पाद्री आसलो एक आगुस्तीन म्हूण, आनी तो पाद्री सगळे आपल्या कायदे बरे भाशेन पाडी. भावार्थ ताका आसलो बी, ओय देव आसा, हांव देवाक बी येता, देवाचे भावार्था प्रमाणे चलूंक जाय. तो पाद्री सगळे जाणा आसलो. एक दीस न्हिदलेलो आसून ताका एक सपन पडटा, आनी त्या सपनान देव ताका अशें दाखयता की तो धांवत आसता, थांबोन आसतना धांवता, धांवता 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 तो पडलो एका बांयक. आदल्यो त्यो बांय आसतल्यो, थंयसर एक झाड आसतालें भितर. तो उदकान पडच्या आदीं त्या झाडाक तो दोत्ता आनी बोबाड मारता, सायबा देवा हांव उदकान पडटा, आतां म्हाका येवन मातशें सालबार कर. देव म्हणटा, आगुस्तीन कांय तुका जावचें ना, हात सोड. हो सोडिना, सायबा हांव उदकांत पडटा. देव म्हणटा, आरे हात सोड, कांय जावचें ना. अशें करून करून तो न्हिदलेलो उठलो आनी ताका गमलें म्हजो भावार्थ, पोलको भावार्थ. कोणें तरी ताका भावार्थ आसलो देवाचेर, तो हात सोडपाचो. पोलको भावार्थ ताचो, एम्प्टी फेथ. अशें न्हय, जेजू देवाचो पूत, आमकां भावार्थ आसा, ह्या भावार्थान आमी मानून घेता. आनी जितले पावटी आमी मिसान वांटो घेता, तितले पावटी जेजूची मरण, जेजूचें कश्ट, जेजूचें पुनर्जीवनपण ह्या आल्तारार आमी संबोरता. तर मोगाड भाव भयणानो, शर्मा असो दवरिनाकात. ओन्ली टिचींग लायक कॅटेकिझम, द हिस्ट्री ऑफ साल्वेशन. जेजू कित्याक आयलो, कारण कितें, येवन कितें केलें, हें आमी सदांच शिकूंक जाय. भुरग्यांकूय शिकूंक जाय, जाणट्यांनी शिकूंक जाय, आनी भावार्थान आमी चलूंक जाय. हेंच मनांत दवरून ही थोडीशीं उतरां तुका हांवें सांगल्यांत. उबी रावया. देवाची उतरां आयकले उपरांत थोडीशी मागणी करुया.
हांवें जाल्यार अशें चिंतलेलें हांव नोवेनाक वयतां शर्मा असो करूंक अशें म्हूण न्हय पूण हांव नोवेनाक वयतां मागणी कोत्तलो कितेंय तरी सायबडमाच्या उद्देशीन देवा लागीं मागतलो अशें म्हणून तुमी तशी आयल्यात हांगासर कितेंय तरी मागतले सायबडमाच्या उद्देशीन तुमच्यो गरजो म्हज्यो गरजो सगळे एकठांय करून आमी आतां थोडीशी मागणी करुया. देवाचो पूत मनीस जाता हे गुटाक आमी कितें म्हणटा इन्कार्नेशन वो देवाचो पूत मनीस जाल्लो तो गूट आपलें देव सोयम सांबाळून मनशां सोयम तो घेता. पवित सोबेन हे गुटाची खबर आख्ख्या मनीसकुळाक सांगून देवाची सोडवून संवसाराक हाजीर करूंक देवाचो आदार मागुया. देवान आदाव आनी एवेक कोण तोरेन रोचली पोरी देवान आदाव एवेक कुरपेच्या आनी व्हडपणाच्या बेसार रोचलीन. ओत्मीक व्हडपणान सदांच आमी जियोंक देवाचो आदार मागुया. कोण पोरी तांणी देवाचें आयकूंक ना वो देवाक ओकमान केलो देंवचारान सोरपाचें रूप घेतलें आनी कांयना जावंक आडायल्लें फळ ताणें खावंक देंवचारान तांकां नाडलीं आनी ताणें तें केलें. सदांच आमी देंवचाराचेर आनी ताच्या ताळण्यांचेर झुजूंक देवाचो आदार मागुया. तांच्या पातकांचो तांकां आनी मनीसकुळाक कसलो परिणाम जालो तांच्या पातकां वरवीं देवा आनी मनशां मोदें इश्टागत तुट्टा. ती आनी तांची संसद वैकुंठांतली भायर पडली. पातकांचे बोंदोणेक नेनारपणांक कोश्टांक आनी मोन्नांक ती सांपडटात. हे आदाव एवेचे पातक आनी कास सोगले तांचे सोस्तेक लागता. पातक मोतें वायट म्हणटोच आमच्या आनी संवसाराच्या जिवितांतलें पयस करूंक देवाचो आदार मागुया. आतां तुमचें कितें मागचें आसल्यार सायबडमाच्या उद्देशीं ओगीच रावन मागात. आनी हांव मागतां आज मीस भेटयता तेजी आख्खीच फॅमिली भुरगेतान भुरगेपणान हे फॅमिली हांव कोतालो. जबाब बसूया.
म्हज्या भावभयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सुरपदापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सोबेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा जितले फावटी आमी बडयेचो उगडास करून तुका समोर करता तितले फावटी आमचे सोडवणेचें काम आमी मुखार चलयता. देखून ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमकां तुजी शांती आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या स्मेया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पयदारांनी सासणेन देवा सोरकाडे आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या पवित्र शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्मे वरवीं परमेश्वराचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमच्या मदें आमचे खातीर कुसार आपलो जीव दिवन ताणें आमकां पातकांतली सोडयली. पुनर्जन्म जिवन जावन सर्गीची दारां आमकां उगडली. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेचे नवी येता तुका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. आतां महाप्रार्थना सुरू करता. देवा लागीं मागात. जे पळय कितें मागतात तुमी सायड मेळचे उद्देशी देवान तुमकां फावो करूं. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उदक घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातो ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूढ परगोटुया. Jezu तुझे मरण आमी समर्पता. तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओगरेता. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायकोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यात तेय आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोटजोडीत म्हाका मोड पडेंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे माई सांगाती
बायकून दूर मता आनी सोर कणी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. मोगाड भाव भयणानो, तुमच्या कोपेलांतान पवित्र नदीक हांव वाकणटा. तुमी सगळे हात जोडात. जॉइन युअर हँड्स प्लीज. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वोंदोनानी महिमा तुका सासनाच्या सासना. आता आम्ही जेजून शिकवलें प्रार्थन आमच्या बापा म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो अशपटा गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तंड्यान पडून दिवं नाका, वायटांतल्यान. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार, दय करून जिवितान संवस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातगाली सुटोय आनी सोराकातांतली भाटाय. तुजी सासनाच्या सासना. सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवत चलयताय सासनाच्या सासनान. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची कागलूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची कागलूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबाकी. सुम्या तुवें म्हज्या चोरयोचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळून. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एका सोनीच्या जेवणान दादोशी केल्याय. तर एका मोनाची आनी एका काळजाची आमी जावच्याक आमकां तुजे कृपेन बोर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाड पावयनानो, जो पळय हांव आशिर्वाद दिता तो पाद्रीचो न्हय, देवाचो आशिर्वाद. हे देवाच्या आशिर्वादान देवान तुमकां बरी भलायकी दिवं. सोर पवित्र देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
प्रार्थया. सर्गीच्या दयाळ बापा, तुझे दुवे आंकवार मरेचे मोजूतीन आमी एकठांय जावन हांगासर तुकाच आमी मान दिवंक आयल्या. हे तुझे दुवेची आंकवार मरेची उदेशी सुभान देणी आमचेर ओतोय म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वपवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. कोलोन्यो, आयज जबाबदारी घेतल्या कोस्ता वाड्याक आमी निवासता. फाल्यां मिसाची जबाबदारी पाशिको वाडो. नोवेनाच्या दिसांनी सदां सांजे तेर्स आनी उपरांत मीस 5:15. नोवेना दर एका दिसाक एक वाड्याक वांटून घातल्यांत. तेन्ना मिसाक फकत मिसाची जबाबदारी घेतल्या वाड्याच्या लोकांक हाजीर जावंक जातोलें. हे लोकांनी येवचें न्हय. आमी CCR टीव्हीचेर मीस दाखोवपाची वेवस्था केल्या. 2 दिसा सांजेच्या 5:15 वरांचेर तुमच्या नेमिसांत घरा रावन वांटो घेवंक जाता. फाल्यां सांज सभेस्तांवाचें पुरसांव. कपेलांत तान भायर सरतलें सांजेच्या 4 वरार आनी कपेलांत येतूच मीस सुरू जातोलें. पाशेको वाड्यांतल्या लोकांन सुत्राय दवरची. त्या दिसा मीस बेगीन जातोलें. तेन्ना तुमी पुरसांवांत भाग घेतनासतना कपेलांत आदी फुडें सुमार 5:30 वरार येवन बसचें. सांज सभेस्तांवाच्या पुरसांवांक फकत 30 कॉन्फ्राद भाग घेतले. हेर लोकांन पुरसांवांक येवचें न्हय. नोवेना दिसांनी येरादारीची मांडावळ बरी जावपाक नोवेनाक येतल्या लोकांनी आपली मोटरां तशींच मोटरसायकली आमच्या कपेलाच्या कंपाउंडांत फाटले वाटेन पार्किंग करतना लोकांक स्टेजी वाटेन भायर सरून वचपाक जागो दवरचो म्हूण आमी विनंती करता. लोकांक कुमन्यांव मीस सोंपल्या उपरांत दितलेत. आमचे वॉलंटियर्स दाखयतात ते भाशेन तुमी मांडावळ सांबाळची. कोविड-19 महामारीक लागून ह्या वर्साक मीस सोंपल्या उपरांत सायबिणीचो तसो सांज सभेस्तांवाचो मोग घेवंक जावचें ना. देव बरें करूं.